Plots for sale at Dhargal, just 5 kilometers from Mopa Airport. Plots ranging from 230 to 300 square meters, starting from rupees 15 to 17,000 only. Call now. आमची हिंगा पयली कडेन एक्सिडेंट जावन आमची चली अनिशा अनिल पाजी म्हणली इलेक्शन जाता एक्सपायर जाली खंय जाल्ली ती जागो जागो वाहतो कळ्ळें न्ही आमी आमचे एका तेका खूब सांगता सुद्दां बायक तरी गाडी पळयल्या ती स्क्रीन वता हांगा हांगा आमचें एक देवूळ आसा बालवाडी आसा प्लस प्रायमरी स्कूल आसा ताका लागून आमकां हिंगा खंय ते शायन बोर्ड लावचे दोन वाटे त्या वाटेन एक ह्या वाटेन सकयल एक आनी हिंग तें मार्कींग वायट पेंटांग करून ना कितें डिमार्कींग करून दाखयचें एरो दाखोवचो इतलेंच आमचें कळ्ळें तुम्ही खंय मागणी केल्ली हे आमी पंचायती बी खूब पाठले काही देडशाणी म्हणटा हांव काही ते म्हणटा ते कोर्टा वचो जाय कांय ना हांव हरवळे सायडी खूब हांवें तडवाचे खूब ब्रेकर बी पयला हांव खूब आख्खी गोंयभर भोंवता कळ्ळें न्हू केन्ना खंय पावता म्हणून कळना प्रायवेट वर्कर आमी केन्ना खंय पावता आमी कळना पंचायत कितें म्हणटा पंचायत ते घालता म्हणून ते अशें इतले 15 वर्सां जाता ते एक्सिडेंट जाले इतले वर्स काडूं नाका काणकोण तालुक्याच्या साळोरी खोल ह्या रस्त्याचेर हांगा कितें जालां की हांगा चडशे रेंट कार जे आसात आनी ट्युरिस्ट भरपूर येतात आनी ताका लागून हो रोड बिजी आसता आनी हांगा सायडीच्यान बालवाडी आसा सरकारी प्राथमीक विद्यालय आसा आनी खूब लोकवस्ती आशिल्ल्या कारणान आनी एक देवूळ आसा विठ्ठल रुखमाई आनीक जे रेंट कार येतात ते हांगच्यान भरपूर स्पिडी वतात कांय टू व्हिलर्सवाले स्पिडी वतात आनी कांय गांवचे लोक स्पिडी वतात आनी काही वर्सां पयलीं हांगा एक एक्सिडेंट जाल्ले एक चली बी मेल्ली अशी ताणें जानकारी दिल्या तेन्ना तांचे डिमांड आशिल्लो की हांगा दोन सायनबोर्ड लावचे आनी हांगा स्पीड ब्रेकर किंवां रेमलर्स घालचे आनी एक स्पीड लिमीट आसचें कारण गांवच्या लोकांक खबर आसा हांगचो प्रोब्लम पूण जे भायले लोक हांगा येतात जे ट्युरिस्ट म्हण येतात आनी तुमी आयज काल पळयलां जे रेंट कार जे घेवन येतात तांची स्पीड तांची चलोवपाची पद्दत आनी ते कितले लोक जरी आसले ते खंयचे तरी आपल्याल्या तंदल्यान आसतात आनी ते कितें स्पिडीन वचचें म्हूण तांकां कळना आनी हांगा आनी कितें अपघात जावपाक शकता ताका लागून जातले बेगीन कन्सर्न ऑथॉरिटी जी आसा ताणें लक्ष घालचें आनी हांगा एक दोन स्पीड ब्रेकर किंवां एक 4-5 रेमलर्स घालचे अशें गांवच्या लोकांनी विनंती केल्या इन गोवा खातीर विशांत गोवाकर काणकोण